मिलाग्रीन फर्नांडीस सावंतवाडीची. माझ्या बुधवारा दिसा एक वस्त सांडलेली. ते 4 दीस म्हाका गावूंक ना, पूण हांवें सकाळी शेनवारा दिसा मागणें केलें. जेजूक सांगलें, म्हटलें हांव तुका गवाय दितली विल्सन ब्रदरीच्या हेका मागण्या. तेन्ना म्हाका शेनवार दिसा आयतारा शेनवारा दिसा सांजे तेंपारच म्हाका ती वस्त गावली आनी हांव देवाक आर्गां दिता आनी विल्सन ब्रदर थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. माझं नाव कालेस्टीन. हांव वेंगुर्ल्यासून येयला. म्हाज्या गांवा कडलो हेट्याक येयलेलो, पूण तो हेट्याक येवन बरो जालो. पूण आतां आपल्या धंद्याक सुद्दां वयता. देवाक आर्गां कोल्हापुराक वचून आमचें ऑपरेशन केलें तेचें. आतां तो बरो आसा म्हणून देवाक आर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. माझें नांव सदिरा. हांव गोंयच्यान येयला. 1 म्हयनो फाटीं म्हाका रायट ओवरियन सिस्ट मेवलेली. ती डॉक्टरान सांगलेली 3 म्हयन्यांनी डिसॉल्व जातली म्हूण. बट 1 वीक बॅक म्हाका डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करचें पडटलें. बट मागीर तेणें अशें म्हटलेलें 98% तुजी ओवरी सेफ उरतली म्हूण. ऑपरेशन चलता आसतना चलच्या पयलीं हांवें ब्रदरीक मॅसेज केली. डॉक्टरीन अशें सांगलां, ब्रदर प्लीज कीप मी इन प्रेयर. सो ब्रदराचो रिप्लाय येवंक ना म्हणून हांव रावलें. आनी ऑपरेशनाक वयच्या पयलीं शेपर ऑफ माय सोल तें हिमालयन चाय केप्ट ऑन सेयींग दॅट. आनी मागीर ऑपरेशन चलता आसतना आय डोंट नो डॉक्टरान कन्सेंट फॉर्म भायर सायन मारूंक धाडलें की तेजी ओवरी काडची पडटली म्हूण. सगल्यांनी प्रेयरान दवरलें. ब्रदराक फोन मारून सांगलें. ब्रदरान सांगलें काडची ना. ऑपरेशन जालें. डॉक्टरान भायर येवन सांगलें की ओवरी तेजी काडून ना, ओवरी सेफ केल्या. सिस्ट जालें तेंच काडलां. प्रेज द लॉर्ड. माझे नाव संध्या गोन्साल्वीस. हांव म्हाज्या चेड्याची ट्रिटमेंट दिता. म्हाज्या चेड्यान मर्चंट नेवीचो कोर्स केला. 3 म्हयने ऑनलायन केला. 3 म्हयने तेणी तिंगा वचून केला. तिंगा गेल्या उपरांत आधी ताका चश्मा आसलो. मागीर तेणी कितें म्हटलें, आपण येयल्या उपरांत सर्जरी करतलो आनी म्हाजें जातलें म्हणून. तिंगा गेल्या उपरांत ताका दिसोवचें मातशें उणें जालें. उणें जाल्या उपरांत मागीर तो कोर्स करून येयलो, बऱ्या मार्कांनी पास जालो. हिंगा येयल्यार मातशें तेच्या दोळ्यान उदक येवंक लागलें, लाल जावंक लागलें. म्हणून हांवें म्हटलें तुजी सर्जरी करुया. म्हटलें वचया गोंया गेल्या उपरांत डॉक्टर म्हणलो कितें ताका कितें चावलेलें काय म्हणून. हांवें म्हटलें ना, म्हाका उगडास ना म्हटलें. मागीर चेडो म्हणलो हय, 12वीत आसतना म्हाका कोण तरी चावलेलो. ताका इन्फेक्शन जालो. चावलेलें कितें तेच्या लेफ्ट दोळ्यान, तेच्या रायट दोळ्यान तेचें इन्फेक्शन जालें. मागीर तो 2-3 फावटी असो मागण्या गेलो. तेन्ना ब्रदरीच्या तेणी कानार घातलें अशें ब्रदर म्हाका जाता. ब्रदरीन कितें म्हटलें, इल्लेशें उणें आसा जातलें म्हणून. ज्या दोळ्याक चावलेलें तेची उणी जाली आनी दुसरो दोळ तेचो सपोर्ट करना ना. पण म्हाजो भावाड आसा, इतके देवान केलें हे देव करतलो म्हणून देवाक हांव आर्गां दिता आनी ब्रदरीक थँक्यू म्हणटा. दुसरी गवाही आसा म्हाजी चेडवाची. तेचे 7 मेक एक्सिडंट जाल्ले आंबोले. मागीर आमी बांबोळेक नेला. ताका सावंतवाडी डॉक्टरान कितें सांगलें, तेच्या नाकाक मातशें क्रॅक आसा म्हणून तुमी ताका बांबोळे न्हय. आमी बांबोळेक नेले. मारिया आंटीन फोन केलो ब्रदरीक, अशें आसा, मातशें ब्रदर मागण्यांत दवर. ब्रदरीन मागण्यांत दवरले. तिंगा गेले, सगळे रिपोर्ट केले. तेन्ना डॉक्टरीन सांगलें ऑपरेशन करूं नाका, ते धाकटे आसा, हळू भरतले. आनी ताका 6 जाणांनी आमी उचलून व्हरा आसल्या. इतकें ताका जाय नासलें चलोवंक. आनी तेच म्हाजें चेडूं आतां स्वताच्या पांयार चलता म्हणून देवाक हांव आर्गां दिता. प्रेज द लॉर्ड. तशेंच म्हाजी तिसरी गवाही की म्हाजे साशयेक आसत. तेचो दायो हात 2 बोटां चलत नासली. अशें पेलो सुद्दां उचलूंक जाय नासलो. आनी मागीर हांवें ब्रदरीचे तेल आसले आमच्या लागीं ते लायले आनी तिका आयुर्वेदीक एका सयच्या कडेन नेले मालिश करूंक. तेतून आतां ती बरी आसा म्हणून हांव देवाक आर्गां दिता. तशी चवथी गवाही म्हाजी आसा. म्हाज्या छातीत धाकटे गाठी कशे मागता लागतले म्हणून हांवें जेतून ब्रदरीचे तेल आसले ते लायले. मागीर हांवें दुसऱ्या दिसा डॉक्टर कडेन गेलें. डॉक्टर म्हाका मेळोंक ना. परतून हांव एकदां डॉक्टर कडेन गेलें. डॉक्टर मेळ्ळो. डॉक्टरान चॅक केलें आनी सांगलें तुका कांय ना म्हणून हांव ब्रदरीक आनी ब्रदरच्या टिमीक आनी तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान आर्गां दिता. थँक्यू ब्रदर.